Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाचे उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वचूया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं. तेदवा तांणी लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक मच्छव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे संगता हेर मच्छवे आसले. तितल्यार व्हड एक जड वारें उठलें आनी लारां मच्छव्या भितर मारन मस्व उदकान बरोवन आयलो. तरी जेजू सुंकाना सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडतलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडतांव, तूं कांय खबरेर नाय मू? जेजून उठोन वाऱ्याक बेस्टायले आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? पूण ते भोवसड भियेले आनी एकामेका म्हणाले,
हो कोण जायत वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. दायकन बसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, शिसांनी जेजू लागीं सवाल विचारले, मेस्त्री आमी बुडता, तूं कांय खबरेर नाय मू. जायते फावटी आमकां अशेंच बोगलां आसतलें. सोम्या आमी बुडता जावंक पुरो पिडेन कश्ट येवन आमी त्या कश्टा सागोरान बुडोवन आसतना आमी म्हणटा, सोम्या म्हज्या पिडेन हांव बुडोवन आसा, तूं कांय खबरेर नाय मू. वा रिणाच्या त्या कश्टांत हांव सांपाडला, गोमटे तितून आयला म्हणटा आनी हांव तूं बुडोवन आसा. आनी ह्या वेळार आमकां एक बोगाप येता, सोम्या हांव बुडोवन आसा, तूं कांय खबरेर नाय मू. वा आनी खंयचे एक समस्यो, अनवार, दूख, निरासपण, हे सगळें आमच्या जिवितांत येताना आमकां हेंच सवाल येता जे शिशांनी जेजू लागीं विचारलें, सोम्या तूं कांय खबरेर नाय मू, आमी बुडता. आनी सोमी तांच्या सांगात आसलो, पूण शिसांनी जेजूक न्हिदोंक सोडलो. देवाचें उतर म्हणटा तो थंयसर सुखाणार इतल्या व्हडल्या वारा वादळां मदें सयत सोमी न्हीद काडटलो. आनी ह्या वेळार सोमी तांकां विचारता सवाल, उण्या भावार्थाच्या न्हू, तुजो भावार्थ खंय गेलो? म्हज्या सांगाता रावून हांवें केल्ली आजापां पळोवन, हांवें शिकयली देवाचें उतर आयकून हें सगळें कर न्ही, तुमचो भावार्थ खंय गेलो? उण्या भावार्थाचें न्हू, खंयसर गेलो तुमचो भावार्थ? मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी हें देवाचें उतर नियाळ करता आसतना एक उडास दवरूंक जाय. आमचो सोमी आमकां सांडून घालिना, आमचो सोमी आमकां बुडोवंक सोडिना, आमचो सोमी आमच्या जिवितांत आमी कसलो वचोंक सोडिना. पूण सवाल एकच, म्हजो भावार्थ कितलो घट आसा, म्हजो भावार्थाची बुन्याद कितली बळादीक आसा. देखून एक सवाल तुमचे लागीं विचारलें जाल्यार तुमच्या मतीन चिंतूंक, भावार्थाचे विरोधापद हांव विचारलें जाल्यार तुमी म्हाका सांगूंक पुरो ना भावार्थ वा उणो भावार्थ न्हय. भावार्थाचो ऑपोजीट शब्द वा विरोध शब्द जावन आसा बे. एकच तुका भावार्थ आसा, जर भावार्थ ना तुज्या जिवितांत बे आसा. आज वांजेलांत तेंच घडलें. शिसांचो भावार्थ मायाक जाल्लो, तांचें जिवीत बियान भरलें, ते भियेले, खांपले, कित्याक आवूर तांच्या जिविताक मारूंक सुरू जालें. आनी ह्या वेळार तांणी उलो मारलो सोम्याक, आनी सोम्यान तेंच म्हणलें, उण्या भावार्थाचें न्हू, कितें जालें तुमकां, कित्याक तुमी भियेल्या? देखून आमच्या जिवितांत ताकडी आसलेले बरी, केदाला भावार्थ वाडता बे उणें जाता, आनी केदाला भियाची ताकड वयर वेता भावार्थ उणो जाला म्हूण अर्थ. देखून आमकां ह्या पास्काच्या काळार आमी आसाव, जेजूचे पुनर्जीवनपणाचे फेस्त आमी आचरण करून आसतना आमकां आपोवणें तेंच आमच्या भावार्थांत आमी घट रावूंक जाय, आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावूंक जाय. सोम्यान त्या ओपारीन सांगलें तेंच, आमकां कोणेय सोम्यान कितेंकच तुमच्या जिवितांत आंडवरां येनात म्हूण बसोवंक ना. रिस्क फ्री लायफ सोम्यान आमकां बसोवंक ना. जिवितांत कश्ट नासलेलें जिवीत सोम्यान बसोवंक ना, कोणाकी बसोवंक ना. सगळो पवित्र पुस्तक तुमी कान पळया, खंयसरी तुमकां तें वाचूंक मेळना की तुमच्या जिवितांत सोम्या तें पातयेंनी दवरलेले वरवीं, तुमी मागणें केल्ले वरवीं, देवाक अर्गां दिल्ले वरवीं, मीस पेटयलेले वरवीं तुमच्या जिवितांत कधीच कश्ट येनात म्हूण खंयसरी बरोवंक ना. पूण फरक इतलोच, जर तुजो भावार्थ घट आसा जाल्यार, तुज्या भावार्थाची बुन्याद कटपी सुवातेर आसा जाल्यार, तुज्या जिवितांत कसलेय वादळ आयल्या रे, कसले आवूर आयल्या रे, तुजें जिवीत कोसळून पडना. तुजें जिवीत कटपार बांदलेल्या घरा बरी न्हय, रेवेर बांदलेल्या घरा बरी. देखून भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांच्या
भावार्थाच्या बुन्यादी वयर म्हणजे जिवीत रुपीत करूंक जाय. आनी आज आमी थोडी देवाचें उतर नियाळ करुया. पवित्र पुस्तकांत आमकां परत परत देवाची बसावणी कितें म्हणटा? आमचो देव आमकां आदार दिवचो देव, आमचो देव आमचो कुमो करचो देव, आमचो देव आमकां सांबाळचो देव, आमचो देव आमच्या कश्टांत सांडून घालचो देव न्हय, आमचो देव आमकां पयस सोन वचो देव न्हय. भागार आमच्या कश्टा वेळार आमच्या सांगातच रावचो देव, आमच्या कश्टांत आमकां सांगात दिवचो देव, आमच्या कुमकेक घेवचो देव, आमकां आदार दिवचो देव. होसेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमी काडलें जाल्यार 12वा स्वर 6वी वळ देव तेंच म्हणटा, वय हांव सर्वेस्पर दळबरांचो देव. सर्वेस्पर ताजें नांव, सोमी ताजें नांव, लॉर्ड इज माय नेम. आमच्या जिविताचो धनी, आमच्या जिविताचो सोमी म्हळ्यार तोच एकलो. देखून तुज्या देवाशी परतून येतलोय. देखून कशें त्या शिसांनी त्या दोणीर पयन करतना ते धांवले सोम्या लागीं. तांकां दुसरी कांयच वाट नातली, दुसरें ऑप्शन नातलें. एकच ऑप्शन सोमी मात्र. आनी सोम्या लागीं धांवतात आनी सोम्याक बोब मारतात, सोम्याक उलो मारतात. आनी विश्वासी मोग आनी नीत सांबाळ आनी तुज्या देवाचेर सदांच पात्यांनी दवर म्हणटा देवाचें उतर. आमच्या सोम्यातय पात्यांनी दवरूंक, सर्वेस्परा देवातय पात्यांनी दवरूंक सोम्या आमकां आपयता. थंयसर आसचे विश्वासीपण, देवाचो आमी विश्वासपणी मोग करूंक जाय. नितीन आमी देवाचो मोग करूंक जाय. नितीचें जिवीत आनी विश्वासीपणाचो मोग जर आमचे थंय आसा आनी देवाचेर पात्यांनी दवरता, त्या दाळा देव आमकां सांडून घालिना. कित्याक आमचो देव कुमो करचो देव, आमचो देव आमकां सांबाळ व्हरचो देव. देखून देव केदींकच आमकां सोन घालिना, आमकां सदांच सहाय करचो देव. कन्नडांत म्हणटा आमच्या भारतांत एकलो मारतीर आसा, भारताचो पयलो लायक मारतीर. कोणाक म्हणी नांव गळीत आसा की तमिळनाड गांवचो तो देवसहायम पिळ्ळाय. वय देवसहायम पिळ्ळाय. पळया की ताच्या नांवांतच तें आसा, देवसहायम, देव आदार दिवचो. पळया की ताका एक कश्ट आयलें, ताकाय मारतीर मारलो. जर तुमी तुज्या पुणशेताक गेल्यात जाल्यार तमिळनाडांत कोट्टार दिएसजींत आसा तिरुवनंतपुरम आनी इल्लेशे मुखार गेले जाल्यार ताका कशें पुरा कश्टिलें. ताका मनजाती वयर ताका नालिसाय हाडूंक, ताची मर्याद काडूंक, दुसऱ्या रितीन ताका ताचो मान काडलो आनी इन्सल्ट केलें, कश्टिलें, दिम्यांनी ताका सलोंग करयलें, जायत्या रितीन ताका गग दिलो. पूण ताचें नांव पळया की देवसहायम पिळ्ळाय. म्हणजे हे सगळे कश्ट काडटनाय देव ताच्या आदाराक येतालो म्हूण ताणें पातयलो. देखून ताचें नांव ताणें बदलिल्लें. एक हिंदू व्यक्ती तो आसलो देवसहायम पिळ्ळाय. लाजरस म्हणलें नांव ताणें घेतिल्लें. देखून इसाया प्रवादीचो ग्रंथ 40 स्वर 10वी वळ आमी जायते फावटी हें उतर वाचलां वापूर बायाचें. सर्वेच देव म्हणटा भिये नाका, भिये नाका बाबा भयणी, कित्याक हांव तुजे सोवे आसा. कितल्या पुरबायचें उतर. हांव तुजे सोवे आसा देव म्हणटा. घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, न्हय किंचस खान वा वकात वा आनी कितें. आमी आमच्या भुरग्यांक बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू दितात बरी घटाय मेळचे खातीर, जावं करून बॉर्नविटा, हॉर्लिक्स, दूद आनी कितें. पूण देव म्हणटा हांव तुका घटाय दिता. कितले बऱ्यांतले बरें जेवण जेवल्यार आमकां घटाय मेळना, पूण देव आमकां घटाय दिता. देवान घटाय दिनातल्यार कितेंय तुमी केल्यार कांय प्रयोजन ना. कित्याक भलायकी दिवची देवान. देव म्हणटा हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. पळया गी म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. भरपूर अशें देवाचें उतर. भिये नाका. देखून पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता 365 गिसडीत जर तुमी सोदलें जाल्यार ताज्या गिसडीत हें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. भिये नाकात, भिये नाकात. देखून भावा आनी भयणी
तेच देवाचें उतर आमकां इतलें धैर्यान मरता. आमकां कसल्या तराचें पुरां भें आसा, दुसऱ्या रितीचें भें आसा. पूण हर एका भियाक जे भें आमच्या काळजांत आसा त्या भियाक एक देवाचें उतर आमकां थंयसर सोल्युशन जावन आसा. तें भें काडून व्हरूंक खंयच्या तराचें भें आसा. एक भें आसा पातकांचें भें. आमच्या पातकांत आमी नास जाता कोणना. पूण पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट तरान सांगता जेजू ह्या कित्याक संवसारी आयलो. जेजू आयलो पाताक नास करूंक. निमाण्या शुक्रारा हो मिस्तेर आमी संभ्रमला, आमी हो नियाळ्ळा. सडवणदार जेजू क्रिस्त कुर्सार मेलो. ताणें ती वाट विंचली कित्याक जे पाताक आदाव आनी एवें जावन पयल्या मनशा जावन ह्या संवसाराक आयलें आनी ह्या पातकाचो फळ जावन मरण आयलें. पूण हें मरण नास करूंक, मरण दुस्पटावंक, जिवीत आमकां दिवंक सोमी कुर्सार मेलो. आपल्या अमोलीक रक्तान ताणें आमचे पाताक धुवन काडला. देखून मुखाच्या भाव भयणीनो, पयलें भें जर आमचें थंय आसा पातकांचें भें उडास दवर. सोम्याक धुवन काडूंक जायना तसलें कसलेंच पाताक ना. सोम्याक बोगसूंक जायना तसलें पाताक कसलेंच ना. पूण जायते फावटी आमकां तें आनीकय भें आसता. देखून जायते फावटी आमी पळयता कुमसाऱ्यांत सांगलेंच परत्यान सांगतात. विचारलें जाल्यार अच्छा पयलें कुमसार जाला गे हें पाताक. वय फादर कित्याक परत्यान सांगताय. ना फादर एका तराचें भें लागता फादर. देवान म्हाका बक्षी लागी म्हणल्यार दुबाव बगता. जाल्यार जायते फावटी म्हणटात देवाच्या काकुलतीचेर कोणेंच दुबाव करचें नाका. परस आयतारा देवाचे काकुलतीचें फेस्त, सोम्याचे दैवी काकुलतीचें फेस्त आचरण केलें. फावस्तिना कोवलसाका म्हणटा तुज्या पाताक सोम्याच्या काकुलती मुखार कशें म्हळ्यार ते एक कंपॅरिजन दिता. बापुरबाचे एक दाखलो दिवन म्हणटा सोम्याची काकुलत म्हळ्यार व्हड एक पर्वत, व्हड एक दोंगर आनी तुज्या पाताक म्हळ्यार त्या दोंगरा मुखार एक ल्हानसो रूख. कांयच दिसना. सोम्याची काकुलत म्हळ्यार इतलो व्हडलो दोंगर, इतलो एक सागोर म्हणयेत. देखून आमी म्हणटा काकुलती सागोर. आनी तुज्या पाताक एक थेंबो म्हणयेत. आनी ते थेंबो ते सागोर सगळें नास करून सोडता आनी सगळें नवें करता. देखून भावन आनी भयणीनो, एका उडास दवरूंक जाय. सोमी कुर्सार मेला वय जाल्यार, कुर्सार आपणाचें बलिदान केलां म्हूण जाल्यार ते म्हज्या आनी तुज्या पातका खातीर. कित्याक सोम्यान कसलेंच पाताक आदारूंक ना. तरी तो कत नातलेली शेळी जावन, देवाची शेळी जावन कुर्सार आपणाचें जिवीत ताणें भेटयलें. परण्या सोल्ल्यांत शेळयेक ताणें बली भेटोवचें आसलें आनी शेळयेचें रगत दाराचेर पुसूंक आसलें. इस्रायल परजा इजिप्ताच्या गुलामपणांतल्यान भायर येता आसतना आनी खंयच्या दाराचेर शेळयेचें रगत आसलें तें कुटाम शाबीत उरलें. त्या कुटुंबाची कोणीय मरोंक नात. पूण इजिप्तांतल्या सक्कड घरांतली मरण पावली. त्या शेळयेच्या रगतान ताचो जीव वांचयलो थोड्या काळाक ह्या संवसारांतलें जिवीत. पूण मुखाच्या भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा पास्काची शेळी, देवाची शेळी. स्नानीक जावन तेंच म्हणलें हर एक मिसां आमी म्हणटा ह्या जाग तो पवित्र कुमकार उकलो न्हू. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. म्हजी आनी तुजी मात्र सगळ्या संवसारांतल्या हर एका मनशाच्या पाताक धुवन काडटा ती देवाची शेळी. देखून भाव भयणीनो, हें भें आमी कान उरूंक जाय. कित्याक जेजून आपल्या रक्तान आमकां धुवन काडल्या. देखून एजेकियल प्रवादी म्हणटा तुमची पातकां जांबळी रंगाची जाल्यार हांव ती हिमा बरी धवी करतलो. आमकां नितळ करतलो आनी नितळ करचे सोम्याच्या रक्तान. दुसऱ्यान मोगाच्या भाव भयणीनो, जर आमकां कसल्या शिरापाचें भें आसा जाल्यार, कोणे एकल्यान शिराप घाला आनी घालें असलें भें आसा जाल्यार उडास दवरया. जेजून कुर्साच्या मरणा वरवीं हे सगळे शिराप नास करून सोडल्यात. गलातकारांक बरयल्या पत्रांत 3ऱ्या वस्वरांत 13वी वळ देवाचें उतर म्हणटा, सांबोलची उतरां, आमचे पसत शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतले सोडयल्यांत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा कुर्सार उमकळटलो हर एकलो शिरापलोलो जावं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भाव भयणीनो, कोण कुर्सार उमकळटा तो शिराप पडलेलो व्यक्ती, कठीण शिक्षा ती. पूण सोम्यान कुर्सार उमकलो न्हू, आमचो शिराप
आमचे पाताक आपणाचेर घेतलें आनी आमकां त्या शिरापाच्या परिणामांतावन त्या वायट परिणामांतावन निवारले कित्याक सोम्यान आपणाचेर ते ओन घेतलें. देखून कसलेच शिरापाक कोणेय शिराप घालो जाल्यार भियेनाकात कित्याक सोम्यान आमकां असल्या सगळ्या बांद पासांतले सोडयल्यांत. तिसऱ्यान जर तुमकां देवसाराचें भें आसा, खोट्या सक्तेचें भें आसा, वांजेलां जायत्यो घडयता आसात. जेजून सैतानाक धांवडावचें. जेजू येता आसतना त्या सैतानांनी बाब घालची, जेजू देवाच्या पुता आमच्या खोबरे कित्याक आयलाय. पूण ताज्या की स्वस्थ रितीन कोलसकारांक बरयल्या पत्रान सांब पावल म्हणटा 2 वस्वर 14 आनी 15 वळ, कैद्याक सरी जावन आमच्या विरोध असलेले अपराध खातीर ताणें आमचे अपराध पुसून काडले आनी कुर्सार मरून आम सगळे पाताक ताणें नाश केले आनी आमकां अंतर सर्व संवसारी अधिकारी आनी पदव्यो ताणें पाडाव केल्यो. पदव्यो म्हळ्यार सैतानाची सकत, संवसाराचो अधिकार म्हळ्यार सैतानाची दौलत. देखून जेजूक त्या गुड्यार व्हरून त्या सैतानान ताळणी दिली. जर म्हज्या पांयांक पडशी जाल्यार म्हजे लागीं असलो सगळो अधिकार तुका दितलो. पूण जेजून ताळण्याक वळख जायना ताका धांवडायलो. देखून कित्याक सोम्यान कुर्सार मरोंक जाय आसलें. केदाला कुर्सार सोम्यान आपणो जीव दिलो. ताणें सगळ्या संवसारी अधिकारा वयर, प्रभुत्वा वयर, पदव्या वयर सोम्यान राजवट चलयली. सगळ्यो सक्त्यो ताज्या पांयां ताळ्या आयल्यो. देखून भाव भयणीनो, सोम्याच्या कुर्साचें बळ, सोम्याच्या अमोलीक रक्ताचें बळ सगळें खोटी सकत नाश करता, सगळ्यो सैतानाच्यो पदव्यो नाश करता. देखून भाव भयणीनो, जायते दाखले आसात. खंयसर एक सैतानाची सकत वावर करता म्हणून तुका भोगता, थंयसर तुमी कुरीस दवरा पळया की गडये भितर ती सकत नाश जावन येता. म्हज्या सेजाकी जिवितांत म्हजे लागीं लोकांनी वांटून घेतलेलें आसा. हाका एका फिरगजेंत वाचतना हाका गर्भजमेंता गेल्लो, वर्साचे वार्षिक गर्भजमेंता, आनी तेज्या घरा मुखार व्हडलो कुरीस घाला एका बगलेक कॉम्पाउंडाच्या दोऱ्यार. व्हडलो कुरीस गी घरांत कोणी घालना तशें. हांवें विचारलें, अंकल कितें व्हडलो कुरीस घालाय तुवें? सिमेस्त्रान तितलो व्हडलो कुरीस पळोवंक मेळटा, घरांनी कोणी घालनात. बारीक बरो आसा, म्हाका खुशी जाली पळोवन. बारीक भावार्थ आसा तुका म्हळें हांवें ताका. तो म्हणलो हांवें बेश्टे घालूंक ना फादर, ताका कारण आसा. खालें जालें म्हळें. तो म्हणलो ह्या कुर्साक 25 वर्सां जालीं फादर. म्हणलो 25 वर्सां. पळय तांकां कळटा सोन्यानी घेतलो कुरीस आनी ते पेंट पुरायलेलो गेला. कितें गजाल म्हणून विचारली. तो म्हणलो फादर, म्हज्या घराच्या कुशेक तेन्ना फाटल्यान रान आनी आसा, हळ्ळेची फिरगस्ती. आनी थंयसर तो म्हणलो एका तरांचे वायट सकत वावर करतले फादर, एका तरांचे वारें येवचें, आवाज येवचो आनी कितें पुरा घडतलें. म्हाका कितें करचें म्हूण कळोंक ना. हांवें एका रेतीरे गेल्लो आनी थंयसर हांवें येजाका लागीं सांगलें अशें घडता म्हज्या घरा लागीं, हांवें कितें करियेत? तो म्हणलो एक कुरीस घाल येजाका लागीं, वर तो कुरीस बेंजार कर, पवित्र कर आनी तो कुरीस थंयसर प्रतिश्ठापन कर, सगळे समस्या निवारतले. तो म्हणलो फाटल्या 25 वर्सां जावन हो कुरीस हांगा आसा फादर, कांय सकत वावर करिना, सगळें सारकें आसा, शांत आसा, खंयचीय सकत वावर करिना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मुखाच्या भाव भयणीनो, सोम्यान कुर्सार मल्ले वरवीं सगळी प्रभुत्वा पदव्यो नाश करून उडयल्या. देखून पळया गे थंय पडी रोड सायडीक थोड्या जाग्यांनी, थोड्या देश गांवांनी कुरीस रंबोल्ले आसात. बेश्टे घालूंक ना. थंयसर काल एक वायट सकत वावर करतले कोण ना, देखून ते कुरीस घाल्यात. आनी कितें जालो तो कुरीस थंयसर पडला, सगळी वायट सकत थंय नापयस जाता. कित्याक कुर्साचें बळ तें, कित्याक ज्या कुर्सार सोम्यान आमचे खातीर आपणाचो जीव दिला. चवथ्यान मुखाच्या भाव भयण आनी एक व्हडलें भें आसा आमकां, पिडेचें भें. केदां जाला पिडा येता, पिडा आमकां ग्रासून सोडटा, पिडा आमकां नाश करता म्हणून. उडास सवरा भाव भयणीनो, देवाचें उतर परत आमकां धैर्य दिवन म्हणटा. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ 53 वस्वर 5 वळ, निमाण्या शुक्राराचे पयले वसाप. ताज्या गायांनी आमी बरे जाल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मगाच्या भाव भयणीनो, ताज्या गायांनी आमी बरी जाल्या. किर्तनगार 120 किर्तनांत थंयच म्हणटा किर्तनगार, आपले उतर धाडून ताणें आमकां बरें केलें. आपलें उतर धाडून म्हणजे देवाचें उतर आमी नियाळटा आसतना, तें परगट करता आसतना, तें वाचतना आमी बरीं जाता. पूण भाव भयणीनो, एक उडास दवरूंक जाय.
आमची आशा खंडीत जावन हांगासर आराधना जाता आसतना देवाचे उतर प्रकट करतना तक्षण आमी गूण जायचे पिडा मायक जायचे जायत्यांक जाता पण एक फावटी जायना जाल्यार जायते फावटी आमकां दुबाव येवंक पुरो मस्त जाणांक भलायकी मेळटा म्हाका कित्याक देव गूण करिना पुडास दवरूंक जाय सोम्यान आमकां गूण करचें म्हळ्यार पिडेतावन मात सुटका दिवची न्हय 3 रितीचो अर्थ आसा एका आराधनांत एका मागण्यांत देवाचे उतर आमी नियाळ केल्ले वरवीं सोम्या लागीं आमकां गूण कर म्हूण मागतना सोमी आमकां 3 रितीन गूण करता पयली रीत एकलो पिडेस्त तक्षण गूण जाता थोड्यांक ते पिडा गूण करचे विशेश जाणें आसता सगळ्यांक मेळना कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत सांग पावलो क्लियरली सांगता आत्मीक देणी विविध पूण एकच सत्व दिता पूण सगळ्यांक मेळना तें थोड्यांक देवाचें उतर प्रगट करचें देणें थोड्यांक पिडा गूण करचें देणें थोड्यांक देवाच्या उताराचो गूट मिस्तेर सोडोवचें देणें पूण सगळ्यांक एकच देणें मेळना म्हाका तें दी म्हूण हांवें मागोवन घेवंक जायना देणें म्हळ्यार गिफ्ट जर एका मनशाक मेळ्ळा भोव बरें देवाक आमचा वर्गा कित्याक सोम्याचें नांव वर्तें जाता पूण एकल्याक मेळना जाल्यार आमी बेजार पावची गरज ना देखून आमी त्या तसल्या मनशाक सोदून वचची गरज ना पूण कितें गरज आमी मागचें गरज आनी मागलेल्या वेळार कितें जाता थोड्यांक मागणें करतानाच रेतीर जातानाच आराधना जातानाच गूण जाता सोम्याची सकत कुडींत वावर करचें जायते फावटी भक्ता विशय जावन रेतीरेच्या वेळार आराधना वेळार जायत्यांक गूण जाता विविध पिडेतावन सुटका मेळटा ते जावन आसा एक वाट पूण सगळ्यांक तें मेळना आनी एक वाट आसा सोम्यान गूण करचें म्हळ्यार पिडा संपूर्ण गूण जायना पूण केदाला तुमच्या जिवितांत बरें करूंक जाय तेदाला ते पिडेचो सकत उणी जाता जावंक पुरो एका मनशाक जोर पेंकाड दूख आसा म्हूण जाल्यार चिंतया पूण तो मनीस कश्ट कान मिसाक येता आराधनांत बसता दिमी घालता आनी सगळ्या वेळार ते पिडा आसल्यार दूख आसल्यार ताका कळोवंकच कळना विशेष सकत वावर करता पूण केदाला फाटी घरा येता तेदाला परत्यान दूख येता म्हळ्यार सोमी त्या विशेष संदर्भांनी पिडा उणी करता पिडेचो सकत वा पिडेचे ते परिणाम वा वायट इफेक्ट कितें आसा ते उणें करता पूण संपूर्ण तरान वचना थोड्या संदर्भांनी सोमी ताच्या संगाता वेळ करसूचे खातीर सोमी त्या वेळार पिडेचो प्रभाव उणो करता आनी अशें सोम्या सांगाता वेळ करसूंक आदार दिता ते जावन आसा दुसरी वाट जायत्यांक तसो अनुभव जाता कितले अस्कत काय आसल्यार पिडेचो वायट सकत आसल्यार सोम्या सांगाता वेळ करशीत आसतना पिडा आसा म्हणून कळना हे जावन आसा दुसरी वाट आनी तिसरी वाट आसा भाव भयणीनो पिडा गूण जायना पिडेचो सकतय उणी जायना पूण ती पिडा सोसूंक ते कश्ट सोसूंक सोमी कृपा दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जायते ते हें घडता जायत्या सांता भक्तांचे व्यक्तीचे तुमी काणी घडिता जिवीत काण घेया कितल्यो सांत भक्त ते सांत भक्त जाल्यात पिडा गूण जाल्ले वरवीं न्हय ते सांत भक्त सांत जाल्यात तांच्या कश्टांत ते सोंसणीकायेन ते सोंसुल्ल्या खातीर त्या कश्टांत सोम्याची खुशी करूंक तांणी सोदुल्ल्या खातीर त्या कश्टांत ते कश्ट कोणा एकल्याच्या बरेपणा खातीर समर्पिल्ल्या खातीर देखून सांग पावले तेंच मागता सांग पावलो की कशी कठीण कश्ट आसले कांट्या बरीत आसतली कितें कश्ट म्हूण तो सांगना मिस्तेर बरीत भाशेन तो बरयता पत्रांत तो म्हणटा हांवें सोम्या लागीं 3 पावटी मागले 3 पावटी म्हळ्यार 1 2 3 न्हय 3 पावटी म्हळ्यार संपूर्ण शब्द जायते पावटी मागले म्हूण अर्थ हर एका दिसा ताणें मागले सोम्या लागीं सोम्या हे कश्ट म्हणजे तान काड म्हाका जायना सोसूंक आनी सोम्यान कितें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो मनशाच्या अस्कतकायेंत सोम्याची महिमा परसळटा देखून मोगाच्या भाव भयणीनो जायत्या भाग्यवंताची जिवीत काण घेया जेजूचे ल्हान फळ सांतेरेज त्या कोवेंताच्या 4 वणदी भितर इतली पिडा ती कश्टाली पिडेन कश्टाली काली 22-23 वर्सां प्रायर ती मरण पावली पूण पळय सभा तिका अत्यधीक गौरव दिता मान दिता कित्याक तिका पिडा आयली म्हणून न्हय म्हाका त्या पिडेन ती तिने सोम्याची खुशी सोदली तिने तिची पिडा संवसारांत वावर करच्या मिशनरीच्या वावुरा खातीर तिने समर्पिली देखून कॉन्वेंताच्या 4 वणदी ती रावरल्यार खंय भायर वचोंक ना कोणाक वचून तिने देवाचे उतर प्रकट करूंक ना जाल्यार ती मिशनरीची पात्रोन पळया की कलेक आमकां समजना जायते फावटी देवाची वाटो ती तिका एक मिशनरी जावंक आशा आसली पूण ती एक भितरली माद्र कॉन्वेंताच्या 4 वणदी भितर मागण्याचें जिवीत
वावराचे जिवीत, कश्टांचे जिवीत, सेवेचे जिवीत ती जियेली. ल्हानशी कामां कर कशें भाग्यवंतपण आपणायचें म्हणून जेजूचें ल्हान फळ सांतेर शिकयता. आमच्या केरळा साल्फोन्सा तिचे जिवीत हेस बरी, ती आनी एक फूल म्हणी येत. कोमेंताचे 4 वणदी भितर रावून कश्टांचे जिवीत, पिडेचे जिवीत आनी सगळ्या कश्टांमध्ये सगळे तिणें सोम्याक समर्पिले. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, पिडा गूण जावची म्हळ्यार संपूर्णतान सुटका मेळ्ळा जेस म्हणून ना. जर सोम्यान आमकां फावो केलें देवाक जावं वर्गा, जर फावो जायना आमी निराश जावचें न्हय. आमी कितें मागोवंक जाय? तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. कित्याक सोम्याची महिमा त्या कश्टांत परजळटा. सोमी आमकां कृपा दिता. जर कृपा आमचें तें आसा, त्या कृपा जर आसा जाल्यार त्या कश्टांती आमच्या जिवितांत समाधान आसता. त्या कश्टांती आमचें तें सोंसणीकाय आसता. त्या कश्टांती आमचें तें सोंसणीकाय आसता. आनी तें सोंसून व्हरची धैर्य सकत घटाय सोमी आमकां फावो करता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां कितें गरज? सोम्या तें थीर भावार्थ, सोम्या तें कठीण विश्वास जर तें आसा, आमी कितेंच भियोवची गरज ना. देखून हेब्रेवांकारांक बरयल्या पत्रांत देवाचें उतर म्हणटा 13 स्वर 5 आनी 6 वळ. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. संवसारी संगती तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तातूंत दादोशी जावंक सोदा. कितल्या पुरबाचे उतर पळया की जिवितांत दादूस काय गरजेची. लेखावरती आशा आमकां जिवीत नासाक व्हरता. देवानच म्हळा हांव तुमकां सांडसोना, हांव तुमकां सोन घालसोना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कितल्या पुरबाचे उतर पळया की देवानच म्हळा म्हणटा पवित्र पुस्तक. पळया की देवानच ओत्तू दिवन म्हणटा, दामून म्हणटा. देवानच म्हळा हांव तुमकां सांडसोना, हांव तुमकां सोन घालसोना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणुया, सर्वेस्पर म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत? पळया की मनीस कितें करूंक म्हाका जायत? कोण एकलो मनीस कितें करी? सट्ट म्हळ्यार म्हजो जीव काडीत. ताज्या किसडीत कोणाकय कितें करूंक जायना. देखून जेजून म्हणला कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात. पळया की कुडीचो जीव काडटल्यांक, कुडीचो जीव नाश करतल्यांक भिये नाकात. जावं करो मनीस, जावं करो पिडा, जावं करो आनी खंयचेय समस्ये, कुडीचो जीव मात ते काडटल्यात. पूण भियेया, आत्म्या आनी कुडी दोनी नाश करणे कोणाक उडयतल्या म्हणजे सोम्याक, सर्वेस्परा देवाक. म्हळ्यार आमचो बाती न्ही, आमचो विश्वास देवाचेर. देवूच आमचो कुमकेदार. देखून भाव भयणीनो, म्हजो भावार्थ काय आसा? ओडलो हांवें म्हळें म्हजो भावार्थ वाडतना म्हजें भें उणें जाता. केदला म्हजें भें चडटा, भावार्थ अस्कत जाता. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, विशेश उडा दवरया. केदला जिवितांत कश्ट आसात, चॅलेंजीस आसात, तेदला मात्र भावार्थ परजळटा. सांत पेद्रू म्हणटा आपल्या पयल्या पत्रांत, तुमचो भावार्थ फुटा गेल्ल्या भांगरा प्रास व्हरतो म्हणटा. भांगार फुटा गेल्लें म्हळ्यार कितें? उज्यान घालून परीक्षा करची. कोणाचो भावार्थ उज्यान घालून परीक्षा केला ताचो भावार्थ बळात एक. देखून पळया गे, काल कोडयालाक वर्द जाली, ते 1 9 पदरां मेळ्ळे. थोड्या वर्सां पयलें कोडयालाक 8, 9, 10 पदरां मेळटाले. आतां ते 1 जालें. हांव सेमिनारांत शिकयता. पयल्या वर्सा एकलोच आसा कोडयालाक. हे नेक्स्ट वर्सा कितले जाण येतात कळीत ना. देवपणी उणी जातात. ताचो अर्थ कितें? केरळांत एका काळार भावार्थाचें पाळणें, देवापणाचें पाळणें, मंगळूर DSS, केरळाच्यो दिवसाच्यो भावार्थाचें पाळणें जावन आसल्यो. इतल्यो देवापण येतल्यो, धर्मीक बायनी जावंक पुरो, याजाक जावंक पुरो. आज पुरो उणें जाल्यात. कित्याक? आज आमकां कम्फर्ट चडला, लग्जरी चडला, आमकां कश्ट वचून कळीत ना. केदला पवित्र सभेंत कम्फर्ट चडतात, सुखाचे जिवीत चडता, भावार्थ उणो जाता, देवापणी उणी जातात. पूण केदळा पवित्र सभेंत कश्ट चडतात, भावार्थ पाळोवंक चॅलेंजीस जातात, इजा मेळटा, मार्तीरपण चडता, भावार्थी वाडता. देखून सभे म्हणटा मार्तीरांचे रेगत जावन आसा, क्रिस्तांवांचे भावार्थाचे भी भावार्थ किरला जाता. पळया की पवित्र सभेच्या सुरविल्या 300 वर्सांनी पवित्र सभेंत आयिल्ले दग्ध आनी कश्ट केदींकच येवंक नात, केदींकच भावार्थ नाश जावंक ना.
कितल्या सुरविल्या क्रिस्तवांक सिंहाच्या तोंडान घालें, उज्यान घालें, कुर्सार मारलें, बालयंती जिवेशी मारलें, कितें पुरा कस दिवंक सक्कट दिवंक पडलेलें. भावार्थ आराम जावचे सुरवेर त्या काळार क्रिस्तांव धर्म वाडचो मात एका ल्हानशे भुरगे जल्मोन वाडोवन येताना ताका कस दिले जाल्यार ते भुरगे वाडटा की जमा वाडना. बरें दिल्यार मात्र वाडता. पूण क्रिस्तांव भावार्थ बाळशेपणान सोंसले कश्ट केदींच सोसूंक नात. पूण क्रिस्तांव भावार्थ तितलेच बळादीक रितीन वाडलो. अजुनूय पळया की आनी एक दाखलो दिवचो जाल्यार ओरिसांत 2008 इसवेंत कंदामालांत जायतो गलाटो जालो. हांगा इल्लोसो गलाटो जालो, मस्तो आवाज जालो. थंयसर मस्तो गलाटो जालो, इल्लोसो आवाज जालो. कित्याक थंयसर मिडिया ना, हांगासर मिडिया आसले. पूण थंयसर गलाटो जालो. क्रिस्तांवांनी घर संदावाचे पडले. रानांत 1-2 वर्सां रावल्यान, घरां होगडायल्यान, घराक उजो दिला, इगर्ज नाश केल्यात, कांय ना. तांकां धरणी शेवटीकल्या तांकां. पूण आज म्हजो एकलो कझीन पदऱ्याब नॉर्थ इंडियान काम करता. तो म्हणलो म्हजे लागीं एका काळार नॉर्थ इंडियान कोड्याल जावन येजाक विचारलें. आमचे भुरगे पदराव जावन थंयसर वावर करतले. मलगाड्या पदऱ्या मस्त आसात, पूण आज कोणी वचनात. देवा पण उणी जाल्यात, कोड्याला कशें येनात, नॉर्थ इंडिया केवेचे. पूण तो म्हणलो आज हायेस्ट वोकेशन्स येवचे ओरिसाच्या कंदामाल जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एक्चुअली कितें जायचें आहलें, तांकां धांवडयले रानाक, सकट भावार्थ सांडून आपल्या मातृधर्माक घर वापस जायचें आहलें. जावंक ना. कित्याक तांचो भावार्थ परसडलो. सोम्याची कृपा तांकां पावली. तांच्या भावार्थान ते घट रावले. देखून भाव आनी भयणी, सर्वेस्पोर आमचो खूब मोगदार. दुडवाचेर ह्या संवसारी संगतीचेर पातयेनी दवरची गरज ना. आमचे कितें कितें आसा तातूंत संतोश पावूंक जाय. देवूच आमचो आदार, देवूच आमचो खूब मोगदार. ताजे तें पातयेनी दवरन आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय. देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जशें शिसांनी सुम्याक उलो मारलो, सुम्या आमी बुडतांव. आमी सुम्याक उलो मारुया, सुम्या आमी बुडतांव. विविध संगतींनी आमकां बुडोवंक सोडिनाका, आमकां नाश जावंक सोडिनाका. तो सुम्या आमकां सांबाळटलो. देवाचें उतर परत परत आमकां धैर्य दिता. देखून भियोवचें नाका पातकाक, भियोवचें नाका सैतानाच्या पदवेक, भियोवचें नाका पिडेक, जावं भियोवचें नाका खंयच्याय निरासपणाक. कित्याक सोमी आमचे संगी आसा. तो आमकां सांबाळटा, तो आमचो खूब मोगदार. तोच आमकां म्हणटा भियेनाकात, भियेनाकात. तर ताचे ते आमची पातयेनी दवरन आमचें जिवीत आमी बांदून हाडया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ಬಾನು ನಿಮ್ಮ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾಥೆಯ, ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾಥೆಯ. ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇಸುವಿಕೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮಣ್ಣ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ
ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ಕೊಡಲು ನನ್ನಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಬಾನೋ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमचे दिस्ट सोम्याचेर कसोवया. सोमी खरोच हजर आसा ह्या पवित्र सक्रामेंतांत. एवकारिस्तांतलो सोमी आमचे संगी आसा. जशे मिसा वेळार आमी गायता आमची काळजां सर्वेस्परा थंय उबारोया. खंडीत जावन ह्या सक्रामेंतांत आसल्या सोम्यातय आमची काळजां उबारोया. सर्व संवसार हे संगतीच्या आराटावळीत हांव कितें सक्कड आमकां दोसता, कितें सक्कड आमकां इरार करता, कितें सक्कड आमकां आमचें ध्यान मन सोम्यातान पयस व्हरता, सगळें आमी देगेक दवरया. आमची काळजां मना सोम्या थंय उबारोया. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. सोम्याक आमी स्तुती गावया. सोम्याक आमी मान करया.
सोम्याचो मोग आमी नियाळया. आज तस सोमी आमकां परत परत धैर्य दिवन म्हणटा, भिये नाकात, भिये नाकात, भिजूड नाकात. तुमचो भावार्थ खंय गेलो विचारता सोमी. तुमच्या भावार्थाची बुनियाद खंय गेली विचारता सोमी. सोम्या लागीं म्हणुया, सोम्या हांव तुजेर पातयेनी दवरता. तूं जावन आसाय म्हजो सोडवणदार, तूं जावन आसाय म्हजो सोमी, तूं जावन आसाय म्हजो देव. तूं म्हाका राखताय, सांबाळताय. किर्तनगार 40 किर्तनांत पयल्या वळीत हांव न्हू देवाचें उतर कितलें आमकां आश्वासन दिता, कितलें आमकां धैर्यान भरता पळया. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, देव जावन आसा आमचो आसरो, देव आमचें बळ. देखून किर्तनकार म्हणटा, देखून भूंय कांपांत जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुंडायेंत पडतीत जाल्यार, दर्याचें उदक गरजून फेनात जाल्यार, आनी ताच्या उंचा बाळायेन दोंगर तरतरतीत जाल्यार आमी भियोवची नांव, आमी भियोवची नांव. कित्याक दलवराचो सर्वेस्पर आमचे सोबे आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोटें, जाकोबाचो देव जावन आसा आमचें फॉर्ट्रेस म्हणटा हांव इंग्लिशांत. कशें रायांच्या काळार एक राय व्हडलें कोटें मानतलो आनी खंयच्याय दुस्मानाक त्या कोट्या वयर येवन राज्याचेर जैत व्हरूंक ताका सकानांतले. कित्याक तितले उबारायेर एक राय वैरी तावन आपणाकच राखचे खातीर ओडेक बुरूज बांदतलो, दोरो बांदतलो, ताका म्हणटले खोटें. आनी किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पर देव जावन आसा म्हजें खोटें. कसलेच वैरी दुस्मानकाय सकत, वायट सकत जावंक पुरो पिडा, देवसाराची सकत, खंयचेय समस्ये म्हाका अडकल हाडूंक जायना. आमी देवाचें उतर नियाल केलें वडलो. आमी भियोवची गरज ना पिड्या शिडेक, आमी भियोवची गरज ना पदकाक, आमी भियोवची गरज ना सैतानाच्या बळाक. कित्याक सोम्यान आपल्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर, आपणे वरायल्या रक्ता मुखांतर सगळें नास करून सोडला, सगळें दुस्पटावन सोडला. कित्याक सोम्याच्या कुर्साचे बॉल ते विशेष सक्तीन भरलेले. सोम्याचें जिवीत, सोम्याचें मरण, सोम्याचें पुनर्जिवनपण हो पवित्र मिस्तेर आमकां बाचावी दिता, आमकां सोडवण दिता. सोडवण दिवचें रगत तें सोम्यान आमकां धुवन काडलेलें. देखून त्या सोम्यातय आमी पातयेनी दवरया, सक्कड आमी बसया. ह्या वेळार सोम्याक आमी उलो मारोया. देखून म्हाका भाव भयणीनो, पुनर्जिवंत क्रिस्त सोम्याक आपल्या शिसांक दिश्टीक पडटना ताणें दिल्लें वर्तें देणें जावन आसा समाधान. कोणाच्या काळजांत भावार्थ गुंडायेन रोमोन आसा, ताच्या जिवितांत वर्तें समाधान आसा. देखून जिवान जाल्लो सोमी अपोस्तलांक दिश्टीक पडलेल्या वेळार ताणें म्हणलें, पयलीं उतरां समाधान तुमकां, शांती तुमकां, शालोम म्हणालो सोमी, शालोम. सोमयेचें तें समाधान आमच्या काळजांत रास करूंक जाय. खंयसर भंय आसा थंयसर समाधान आसूंक साध्य ना, खंयसर दूख आसा थंयसर समाधान आसूंक साध्य ना. केदला मोत इरारायजन भरल्या, खंयसर उणेपण आसा, ना सोंसणीकाय आसा, घुसपड आसा, गोंदळ आसा, राग आसा, मोसोर आसा, तसल्या काळजांनी समाधान आसूंक साध्य ना. देखून पुनर्जिवन क्रिस्ताचें समाधान आमी भोगी जाय जाल्यार त्या जेजूक आमच्या काळजांत जागो दिवंक जाय, आमच्या जिवितांत जागो दिवंक जाय. आनी जशें सोम्यान कुर्सार तावन बक्षिलें, जशें कुर्सार तावन सोम्यान कश्ट सोंसलें, कशें सोम्यान कुर्सार तावन जिवीत दिलें, तस बरी आमी बक्षितना, आमी देवा थंय फातयेनी दवरता आसतना, आमी सोम्याच्या कुशेक अल्तिमान घालता आसतना विशेष समाधान आमच्या जिवितांत वाळटा. देखून थोमासान सोम्याक उलो मारलो, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. दुबावलो तोमास, ताका आमी दुबावी तोमास म्हणून उलो मारता. तो दुबावी तोमास न्हय, तो भावार्थी तोमास. ताच्या जिवितांत दुबाव आयलो वय, पूण त्या दुबावान ताचें जिवीत नास करूंक ना. सोमी ताका दिश्टीक पडलो. थोमासा लागीं म्हळें, थोमासा
तुझे बोट मुखार हाड, म्हज्या कडवळान घाल, म्हज्या हाताचे गाय तूं पळय, बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान, बगार पातये, बगार भावार्थ दवर, दुबाव नाका. आज सोमी म्हाका तेंच म्हणटा, भावा भयणी, तुज्या कश्टान, तुज्या दुबावान, तुज्या बेजारायेन, तुज्या निरासपणान, तुज्या कश्टाघातान सोमी म्हणटा, बाबा भयणी, बेविश्वासी जायनाका, भिजूड नाका, तुजो भावार्थ गैसर गेलो. सतमान, सतमान. आनी तोमासा बरी आमी म्हणूंक जाय, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा खंडे जावन तेच बरे सोम्याक आमी उलो मारूया, उबी रावया आनी हें गीत आमी गावया, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. सोमो करता सोमिया, तू कर कांदिता दनिया. तू सोमो करता सोमिया, तू का कांदिता दनिया. तू सोमो करता, तू का कांदिता, मोसो सोमी म्हूण म्हणून घेता. तू सोमो करता, तुका अर्गां दिता, मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. मोज्या सोमिया, मोज्या देवा, मोज्या सोमिया, मोज्या देवा. मोज्या सोमिया, मोज्या देवा, मोज्या सोमिया, मोज्या देवा. काळजान दान म्हणूया. तुका होगला तुका, महिमा तुका, सोम्या जेसू. अर्गा तुका, अर्गा तुका, होगळा तुका, महिमा तुका, सोम्या जेसू. मोज्या सोमिया, मोज्या देवा, मोज्या सोमिया, मोज्या देवा. मोज्या सोमिया, मोज्या देवा, मोज्या सोमिया, मोज्या देवा. अर्गा तुका, होगळा तुका, महिमा तुका, सोमिया जेसू. रोमाघरांक बरयल्या पत्रांत 10 स्वर 9 वळ सांबाळ म्हणटा, जेजूस सोमी मोन तुज्या वंटांनी तूं परगट करशी जाल्यार, आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. सोम्याक जेजूक सोमी मोन तूं तुज्या वंटांनी परगट करशी जाल्यार, बाबा भयणी, जेजूक सतपणचे, जेजूक पातयेवचे ह्या संवसारांत जायते लोक आसात, पण सोम्याक जेजूक सोमी म्हणून कोण वळखून घेता थोडेच. जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण कोण पातयेता थोडेच. जेजू एक प्रवादी म्हणून वळखचे जायते मनीस आसात. जेजू एक बरो शिक्षक म्हणून पातयेवचे जायते मनीस आसात. जेजू एक गुरू म्हणून पातयेवचे जायते मनीस आसात. जेजू एक महान मनीस, एक सांत, एक भाग्यवंत म्हणून पातयेवचे जायते आसात, पण ह्या कोणाकी सोडवण मेळना. देवाचे उदर स्पश्ट रितीन सांगता, सोडवण मेळाचे जाल्यार, बाचावी मेळाचे जाल्यार तुज्या वंटांनी जेजूक तुवें सोमी म्हणून मानून घेवंक जाय. जीजस इज माय लॉर्ड म्हणून तुवें मानून घेवंक जाय. तुज्या काळजांत देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हणून तुवें पातयेवंक जाय. ह्या पास्काच्या काळार आमी आसाव. जेजू खरोच जिवंत जाला आनीक तो मरना, तो पुनर्जिवंत क्रिस्त म्हणून तुज्या काळजांत तुवें सत मानूंक जाय, आनी त्या जाला मात्र तुका सोडवण मेळटली. बाबा भयणी,
किजे तोमासान सोम्याक सोम्या म्हणून उलो मारलो, म्हज्या देवा म्हणून उलो मारलो. परत आमी त्या सोम्याक उलो मारूया, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. गीत आमी मुंदवरसुया. प्रार्थन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दणिया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दणिया. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता, मोजो सोमे मन मानून घेता. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता, मोजो सोमे मन मानून घेता. काळजान म्हणूया. मोच्या सोमिया मोच्या देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा, मोजा सोमिया मोजा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्याक आमी अर्घ दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. निरंतर स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. मुझ्या सोम्या तुका जाव मान महिमा अर्घा होगला. हालेलुया सोम्या हालेलुया म्हज्या देवा अर्घा तुका सोम्या. हालेलुया सोम्या महिमा तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या. हालेलुया सोम्या महिमा सोम्या आराधन सोम्या. हालेलुया सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया. दयाकन बसा. Praise the Lord. Hallelujah. पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, पुनर्जीवन क्रिस्तान आमकां दिल्लें वर्तें देणे ताजें समाधान. देखून तोमास दुबावलो तरी सोम्यान ताका समाधान दिलें. देखून तो उद्गारलो, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. आमच्या जिवितान कितेंय घडोवन दी, आमी उद्गारूंक जाय. उलो मारचें मात न्ही, उद्गारूंक काळजांतान आमी उद्गारूंक जाय. म्हज्या जिवितान कितेंय घडोवन दी आमी म्हणूंक जाय, सोम्या म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजू जावन आसा म्हजो सोमी, जेजू जावन आसा म्हजो देव, जेजू जावन आसा म्हजो सडवणदार. कित्याक ताणें मात्र म्हजे खातीर आपलो जीव दिला. ताणें मात्र म्हजे खातीर आपलें रगत वरयला. ताणें मात्र म्हाका म्हज्या मरणांतान वाटयला, सडवण दिला, सासणेक जिवीत दिला. आनी तो आमच्याक पयले मरणांतलो उठलो आनी जिवंत क्रिस्त जो जालो आनीक तो मरना. ताणें केलें बरेंपण आमी वाखाणुया. तुमची जबाब अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. पुनर्जीवन जावन मरणाचेर तुवें राजवटकी चलयल्या खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुज्या पुनर्जीवनपणा वरवीं नवो भरवोसो आमकां दिल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुज्या पुनर्जीवनपणा ते पातेनी दवरल्यांक जिवीत दिल्ल्या खातीर अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुजे ते पातेनी दवरल्यांक सासणाचें जिवीत
फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची तुझ्या पुनर्जिवंत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां दिवन आमचे पोषण केल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन जावन सदांच आमचे संगतात वस्ती केल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची सरकार चडोवन वेच्या पयले तुवें म्हणलें उतर हांव तुमचे संगी सदांच आसतलो म्हणलें सांगून आमकां तुवें धैर्य दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ता आमकां नवो भरवसो दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन क्रिस्ता आमच्या कश्टांक नवो अर्थ दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन क्रिस्ता खाळोकाचेर तुवें राजवट चलयल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन क्रिस्ता आमच्या जिविताच्या कश्टांत तुवें तुजो उजवाड फांकयल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन क्रिस्ता सदांच तुवें आमकां धैर्य दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन क्रिस्ता एमावसाच्या वाटेन शिशांक तुवें धैर्य दिल्ल्या बरी आमकांय तुवें धैर्य दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन क्रिस्ता तोमासाचो दुबाव तुवें कडयले बरी आमचो दुबाव कडयल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन क्रिस्ता तोमासान तुजें तें भावार्थ दवरले बरी आमकांय तुजें तें भावार्थ दवरूंक आपयल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पुनर्जीवन क्रिस्ता मागदलाच्या मोरयेक दिश्टीक पडोन तुजें तें नवो भरवसो दिल्ले बरी आमकांय भरवसो दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची मागदलाच्या मोरयेन तुजो वर्तो मोग केल्लो आनी इनाम जावन पयले पोटी तिका तूं दिश्टीक पडले बरी आमकांय तुजो चड आनी चड मोग करूंक फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगला तुका सुम्यांची पळय मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे भावार्थाची बुन्याद जावन आसा पुनर्जीवन क्रिस्त सांब पावल म्हणटा जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर म्हजो आनी तुजो भावार्थ व्यर्थ त्या भावार्थाक कितेंच मोल ना हे सगळें एक बायले आडंबर बायले आचारान मात्र हांव एक याजाक जावन अर्थ ना तुमी पवित्र स्नान घेवंक अर्थ ना आमी मीस पेटोवच्याक अर्थ ना सक्रामेंत घेवच्याक अर्थ ना पूण भावांनी भयणी आमचो भावार्थ तो अखंड भावार्थ तो भावार्थ मेल्ल्या जेजू वयर बांदून हाडलेलो न्हय आमचो भावार्थ निमाण्या शुक्रारा उदेल्लो न्हय आमचो भावार्थ उदेल्लो पुनर्जीवन क्रिस्ताच्या पास्काच्या दिसा जेजू मरणाचेर राजवटकी चलयल्या दिसा जिवंत उठोवल्या दिसा देखून आमचो देव जिवंत देव आमचो देव सदांच जिवाचो देव जिवीत दिवचो देव तो मरना तो सदांच जिवो आसा तो आमकां आयकता तसो देव आमकां म्हणटा हांव तुका सांबाळटा हांव तुका धैर्य दिता हांव तुका राखून व्हरता हांव तुका सांबाळून व्हरता जिव्या देवाची जिवी उतर आहे आमच्या सुमयान आपल्या जिव्या उतरा मुखांतर आमच्या जिवितान केलें सगळें बरेंपण आमी ओळखून घेवया देखून उबी रावया सुम्याक अर्गां दिवन एक गीत आमी गावया अर्गां आमी सुम्याक दिवया Jesus, Hallelujah, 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 Jesus, Hallelujah. Patkan sodun ailo Jesu, Jesu. Patkan somugu kello Jesu, Jesu. Patkan apong ailo Jesu, Jesu. Kursar ciudillo Jesu, Jesu. Patkan sodun ailo Jesu, Jesu. Patkan somukello Jesu, Jesu. Patkan kapong ailo Jesu, Jesu. Kursar ciudillo Jesu, Jesu. Jesu, Hallelujah, Jesu. Hallelujah, Jesu. Hallelujah, Jesu. Hallelujah. Tane
केल्यांक पियोंक दिता जेसू जेसू केल्यांक खावंक दिता जेसू जेसू आतार सोदतेल्यांक दिता जेसू जेसू रडतेल्यांक बसोन दिता जेसू जेसू तानेल्यांक पियोंक दिता जेसू जेसू भुकेल्यांक खावंक दिता जेसू जेसू आदार सोदलेल्यांक दिता जेसू जेसू रडतेल्यांक बुजवण दिता जेसू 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 हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया कोण्यांक जीब दिता जेसू जेसू हेऱ्यांक कान दिता जेसू जेसू कुरड्यांक दोळे दिता जेसू जेसू मेल्ल्यांक जिवें करता जेसू जेसू मोन्यांक जीव दिता जेसू जेसू पेऱ्यांक कान दिता जेसू जेसू कुरड्यांक दोळे दिता जेसू जेसू मेल्ल्यांक जिवे करता जेसू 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 हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया जेसू हालेलुया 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 दयकन बसा मुगाच्या भावना आणि बहिणीनो आराधनाच्या अकरेचो वेळ हांगासर आयला अशें जावन आमची मागणी म्हणजे ते सावा सोम्याक भेटोवन दिवच्या ह्या संदर्भार फुडा समी दवरया समी जाणा आमी हस्कत आमकां आत्म्याचो आदार गरज आसा जो आमचो वांजेल 14वो स्वर 16वी वळ सोम्याची उतरां हांव तुमकां अनाथा बरे सन वसना हांव तुमकां अनाथा बरे सन वसना हांव तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमकां सगळें शिकयतलो नवें कितेंच शिकोवचो ना मगार जें कितें हांवें तुमकां सांगलां तेंच हांव तुमकां तो तुमकां शिकयतलो देखून रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 8व्या वस्वरांत 20 आनी 6वी वळ देवाचें उतर परत आमकां उजवाड दिवन म्हणटा आमच्या हस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पवित्र आत्म्याचो आदार सदांच आमकां आसा देखून देवाचें उतर म्हणटा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना ते आत्मस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गूढ जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्मो देवाच्या कुशेक सरी जावन देवाच्या खाशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मुखाच्या भाव भयणो कशें आनी कितें हांवें मागचें म्हूण म्हाका कळना जाल्या वेळार पवित्र आत्मोस आमचे खातीर मागता तो जावन आसा मजतदार तो जावन आसा देवान दिवची विशेश सकत कशें एक केस जाल्ल्या वेळार कोर्टींत कशें झुजचें म्हूण आमकां कळीत नासल्या वेळार कशें कानून आमी वापरचें आमकां कशें भद्रती आमी मागची आमकां त्या बंदपासांतले त्या केजींतले भायर जे जाल्यार आमकां एका लॉयराची गरज आसा कितें आमकां करूंक शकना तो लॉयर तो एडवोकेट आमचे खातीर नितीदारा मुखार झुजता आनी आमकां सुडका लाभाशे जामिनी लाभाशे करता आनी जेजू म्हणटा पवित्र आत्मो जावन आसा एक एडवोकेट एक लॉयर आनी तो लॉयर तो एडवोकेट नितीदारा मुखार देवा बाबा मुखार आमचे बसत विनंती करता आमचे खातीर झुजता वर्तें देणें सोम्यान दिल्लें पवित्र आत्म्याचें देणें देखून विशेश जावन ह्या पवित्र आत्म्याच्या कृपे देण्या खातीर मागता आसतना थोडी तेसां हांगासर आसात
ती तसावा सोम्या मुखार आमी दवरया आनी उपरांत पवित्र आत्मो सर्व तेसावा जेजूक दिवून दी आनी आमकां आमची गरज आमकां फोव करून दी म्हूण मागया. अशें जावन थोडी तेसावा तुमच्या मुखार हांव दवरता मौनपणी ह्या वेळार आमी मागया. तेसावा आसा आंगार पडले फोड गूण जावन वायटा विघ्नांतले पिडेशिड्यांतले कुटुंबाक निवारूंक ते सांगून दिला तांचे खातीर मागया. तशेंच देवान केल्या सर्व उपकारां खातीर देवाक अर्गां दितात आमी देवाक अर्गां दिवया. तशेंच भुरग्यांनी परिक्षा बरयल्ली आसा बरे फलितांश मेळचे खातीर सोऱ्यातावन सुडका लाभचे खातीर कुटुंबांत समाधान मेळचे खातीर तशेंच वाहन चलयतल्या ताका बरें भाडें मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच एकल्याक विजा बेगी मेळचे खातीर तशेंच विघ्नां वायटांतले निवारचे खातीर तशेंच बरें काम मेळचे पासत मागोवंक सांगला. तशेंच 4 जोड्यांक भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत लाखांनी रीण दिल्ले आसा ते बेगीन सपाटी मेळचे पासत थायरॉयड रिपोर्ट नॉर्मल येवचे पासत एकल्याचे शुगराची पिडा गूण जावचे खातीर दोगांनी सोरो सोडच्या पासत आनी एकल्याक बरी सैरीक मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच दांत दुखाचे प्रॉब्लेम आसा ते गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच सियोना लोबो मेळ्ळ्याक परिक्षेंत बरे रिजल्ट मेळचे खातीर तशेंच कॅन्सर पिडा गूण जावचे खातीर आमाल पिवान वायट सवयतावन सुटका मेळचे खातीर बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच दिल्ले पयशे पाटी मेळचे खातीर तशेंच पिडेसाची साखरे करता आसतना समाधान मेळचे खातीर चोरी जाल्ले भांगार पाटी मेळचे खातीर एकल्याची विजा मेळचे खातीर पयन बऱ्या तरेन जावचे खातीर तशेंच बरो पावस येवचे खातीर तशेंच दोळ्यांची पिडा गूण जावचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आसा. तशेंच विशेश जावन हात दूख आनी गोमट्याची दूख गूण जावंक हाती धरलेले काम पंथाक पावोवंक बरी भलायकी मेळचे खातीर गरजेची कामां बऱ्या तरेन जावचे खातीर भुरग्यांनी बऱ्या तरेन शिकचे खातीर मोबायलाच्या एडिक्शनांतल्यान पयस वचे खातीर परगांवांत आसलेल्या न्हवऱ्याक बरी भलायकी आनी कामांत भद्रती मेळचे खातीर तशेंच कुटुंबांत आसल्या सांद्यांक भलायकी मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच भुरग्यांनी बऱ्या तरेन परिक्षा बरोवचे खातीर भलायकी मेळचे खातीर दोळे हात पांय गूण जावचे खातीर थायरॉयड पिडा गूण जावचे खातीर आनी इतर पिडा गूण जावचे खातीर आनी बक्षूंक आदार मागोवंक तशेंच दग दितल्यांक तांकां देवान बरें मौन मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच परिक्षेंत बरे रिजल्ट मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच उस्मडेची पिडा गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच परगांवांक वयचे पयन दुबय वचोंक बरें काम मेळचे खातीर पयन बरें जावचे खातीर मागोवंक सांगला. बरो फुडार फोव जावंक बरी सैरीक मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच कोर्ट केसींत यशस्वी जैत मेळचे खातीर बरें पार्टी भाड्याक मेळचे खातीर बिजनेस वा आंगड दिवंक तशेंच शॉपान बरें बिजनेस जावचे खातीर हाती धरिल्लें काम पंथाक पावोवंक तशेंच दुवेचे PhD बऱ्या तरेन जावंक तशेंच आरंभ केल्लें बिजनेस सक्सेस जावचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच 4 भुरग्यांक बरी शिकोवंक मोत मेळचे खातीर दोगा भुरग्यांनी तांचे रिजल्ट बऱ्या मेळचे खातीर कुटुंबांत शांत समाधान मेळचे खातीर प्रायवंताक आस्पत्रेंत आसात बेड रिटर्न जाल्यार तांकां तांच्या कश्टांतल्यान सुटका मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच आमाल पियोनाक बली जाल्ल्यांक मोदीक समाधान उजवाड मेळोवंक वायट सवयतान सुटका मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच बरी सैरीक मेळचे खातीर तशेंच बरें लग्नाची सैरीक मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच कुटुंबांत आसल्या संद्यांक बरी भलायकी मेळचे खातीर टेन्शन उणें जावंक समाधान मेळचे खातीर आनी चिंतपा सकत उडासाची सकत मेळचे खातीर बरी सकत मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच शिकोवंक बऱ्या तरेन जानवाय मेळचे खातीर तशेंच बरी भलायकी मेळचे खातीर आनी तांच्या सर कामां आनी जैत मेळचे खातीर मागोवंक सांगला. तशेंच एक्सिडेंट जाल्लो पांय वेगळी गूण जावचे खातीर बरी सैरीक मेळचे खातीर थायरॉयड गूण जावंक बरें फ्लॅट मेळचे खातीर
आनी भुरग्यांनी बऱ्या करून शिकच्या खातीर. तशेंच आज सकाळी हांव पिडेसाची मागणी दिवंक आस्पत्र्याक गेल्लो. ते एकलो पिडेस किडनीचे फेल जावन मस्त गडीस आसा. आशा सांडल्या डॉक्टरांनी कांय आशा दिवंक ना. कुटाम कठीण दुकांत आसा. अकरेच्या घडये आसा पूण सम्याक सगळें साथ आसा. ताजे खातीर आमी मागया. तशेंच आस्पत्र्यांत सक्कड पिडेसां खातीर आमी मागया. त्या कारण आमी दिमी घालया. आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया. अशें जावन पवित्र आत्म्याची सकत आमी मागया. आमी पवित्र आत्म्या गीत गावन पवित्र आत्मा आमचेर देवून येवन दी. आमी विसारले सर्व इरादे आमची मागणी आमचे गरजो सक्कड सम्याच्या पांयतले आमी दवरया. देवीक सक्तीच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. आमचे मागणे आयक आमकां पाव म्हणून अशें जावन आमी गितां गायना मुखांतर पवित्र आत्म्याचो आदार मागया. पवित्र आत्मा आमचेर देवून येवन दी म्हूण मागया. देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा आमच्या आमी दोळे आमी दंबिया काळजान धांवन आमी गीत गावया आनी मागया. सर्गींच्या रसारा आत्म्या पदवेदारा देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा सन्वयन तुझ्या भरमोणाक मोच्या कृपेन बरमाका दिवंक तुका सेवा. जाणवायेन तुझ्या धर्मोणाक मोज्या कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा भावार्थ गुण कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तो निवार. भावार्थ गुण कर दुबाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदांच तो निवार. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा. आमचे हात आमी बारोया. सर आमच्या गरजा खातीर निरंतर स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. सम्या सर आमचे इरादे आमचे गरज तुका दवरता. आमचे पिडा गुण कर. आमकां तूं भलायकी दी. सर आमचे गरज तुज्या मुखार दवरता. आमकां तूं भलायकी दी. हसांतले आमकां निवार. आमच्या भुरग्यांक बरे फलितांश दी. बरे रिजल्ट दी. वायटा विघ्नांत तांकां निवार. आमार सेवनांत तांकां सुटका दी. वायट सवयांत तांकां सुटका दी. बरी सैरीक तांकां फोव कर. परगांवांत तांकां बरें काम फोव कर. तैराड पिडा तांकां सुटका दी. सर्व इरादे
कितें तांकां जाय तांच्या कामांत तांच्या यशस्वी तांकां फोव कर सर्विटांत तांकां निवार तांच्या योजनांत तांच्या हाती धरल्या कामांत तांच्या बिझनेसांत तांकां तूं जैत लाभय कुटुंबांत तांकां समाधान दी कुटुंबांत असल्या पिडे सांग तूं गुण कर कुटुंबांत असल्या पिडे सांग बरी भलायकी दी कुटुंबांत पिडेसांची सेवा करच्यांक समाधान दी जायत्या आमच्या कुटुंबांत समाधान केला पुनर् जीवन क्रिस्ता तुवें म्हणलें पुनर् जीवन जाल्लें उतर समाधान तुमकां हे समाधान आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत रास करूं दी आमचें तें कितें उणेंपण आसा तूं तें भरती कर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड आमच्या कुटुंबांत असलें हर एक उणेंपण तूं भरती कर जे इरादो जे मागणें जे देसाव हांगासर ह्या सक्रामेंता मुखार आमी उबारला सकट मागणी दायेन तूं आयक तूं जावन आसा जिवंत देव आमी तुका उलो मारता तुज्या सुमया तुज्या देवा आमचे मागणे आयक आमच्या ग्राणे तूं आयक आमकां तूं पाव आमच्या गरजांक तूं पाव आमचे तुजे बेसांव घाल आमकां तूं आशिर्वाद दी हालेलुया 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 मुखाच्या भाव भयणीनो परत आमी उडास काडया सुमयाची उतरां भियोवची गरज ना हांव तुमचो देव हांव तुमकां सांबाळटलो हांव सदांच तुमचे संगी आसा आमचो देव तो इम्मानुएल देव तो आमकां राखून व्हरचो सांबाळून व्हरचो कितेंच भियोवची गरज ना कित्याक तो आमचो देव आमचो मोग करता आमकां सांबाळून व्हरता त्या देवाक जावं दी आराधन स्तुती महिमा आतां आनी सदां सर्वदा आमेन सक्रामेंताचे आशिर्वादा खातीर आमकां आमी तयारी करया इथ्या बोड्या सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सर्वोन्मेच्या अस्कत विश्व्या बाबार्ताचे बळ दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समस्त मी नावार्ता प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करताय सासणाच्या सासणाक आमेन